प्रमाण डेमोलिश करपाक काडिल्ले आसा आनी तुमी एज म्हापशेचे एमएलए खंय तरी जेन्ना ते लोक थंय उलयताले खंय तरी आमदाराचो हितून हात आसा अशें तांच्यांनी म्हणिल्लें, तुमी कितें म्हणटा तेजेर? पयले सुवातेर हांव मुद्दामून सांगूंक सोदतां की तो जागो जो आसा इज इन प्रोसेस ऑफ एक्विजिशन सिन्स 2007. 2007च्यान एक्विजिशन चालू आसा. एक्विजिशन जाता एक मल्टी कम्युनिटी बेरियल ग्राउंड म्हणून सरकार ऑल जमीन जी आसा ती एक्वायर करता प्रत्येक धर्मा खातीर एक खंय तरी तांकां एक फॅसिलिटी गावची म्हणून सरकार लोकांक आनी आमच्या प्रत्येक कम्युनिटीक मदत करपा खातीर फुडें सरलेलें आसा. This initiative was started by my late father, Francis D'Souza, ex-Deputy Chief Minister of Goa, since 2007. After his demise, आमी ती फायल घेतली आनी ती फॉलोअप करपाक लागली. 2019च्यान आमी ही फायल फॉलोअप करता. आयज म्हटल्यार फाटले 1.5-2 वर्सां पयलीं हें काम पूर्ण जावपाक तेकलेलें. And government had deposited money in the PDA to be paid to Komnidat for this property. Now, म्हाका कळपाक आयलें की 2 वर्सां पयलीं ना 1-1.5 वर्सां पयलीं थंय घरां बांदपाक लागलीं. आनी त्या वेळार आमी मुद्दम सांगलेलें आसा की थंय बांदी नाका घरां, कारण थंय म्हाका खबर आसा कितें जावपाचें आसा. सरकार ती जमीन एक्वायर करपाची आसा. थंय कंपाऊंड वॉल येतले. This entire property would get divided amongst various communities and there will be a burial ground that will be in that area. I had warned those people. सगळ्यांक सांगलेलें आसा थंय बांदी नाका म्हणून. हांवें 2-3 मेसेजी धाडलेले आसा बाबा थंय बांदी नाका, ते कितें येवपाचें आसा. ह्या लोकांनी म्हाका दिसना कोणाक तरी विचारून म्हाका कोणें कांय विचारून ना बांदचे पयलीं. तेंच्यांनी बांदून घेतली घरां. They have built on their own risk. They have built in so-called Komnidat land, which is also government land, without any permission. म्हाका दिसना तेंचे कडेन कितें डॉक्युमेंट्स आसा. ते क्लेम करता कोणाक तरी पयशे दिला. तुमची जबाबदारी जावन आसा की तुमी जमीन घेवचे पयलीं तुमी चॅक करूंक जाय कोणाची जमीन अशी बेश्टी गावता खंय. ते कितेंय आसूं कितेंय म्हणून निमाणें खंय तरी एक कायदो आसा, एक प्रोसिजर आसता. प्रोसिजर प्रमाणे जमीन घेवचें पडटा आनी जमीन घेतल्या उपरांत प्रोसिजरा प्रमाणे घर बांदचें पडटा. घर पूर्ण जाल्या उपरांत तुका कंप्लिशन घेवचें पडटा. तेजे नंतर तुमकां लायट गावतली, इलेक्ट्रिसिटी गावतली एंड देन यू कॅन स्टे इन दॅट हाऊस. दिस इज द क्लियर प्रोसेस बाय द गव्हर्मेंट आनी आमी सदांच असल्या घरा खातीर आमी सपोर्ट करता. बट खंय तरी ह्या लोकांनी आमकां सुद्दां कोणाक सांगूंक ना बांदता म्हणून. तेंच्यांनी बांदीत रावले. थंय कन्स्ट्रक्शन जर पळोवपाक गेल्यार तुका 1-1.5 वर्साचे वयर कन्स्ट्रक्शन थंय दिसचें. ते कॅमेराचेर कितें सांगू 5 वर्सां जालीं 10 वर्सां जालीं, कारण आमी थंय वयता फूल म्हापसा म्हाका खबर आसा. म्हाका खबर आसा कोण खंय रावता आनी कोण कितें करता. आनी ती घरां सगळीं नवीन आसा. कायद्या प्रमाणे जे जावंक जाय कायद्या प्रमाणे जालेलें आसा. तेंच्यांनी फाटीं कंप्लेन दिल्या पुलीस स्टेशनाचेर, पूण म्हाका दिसना तेजे उपरांत कितें जालें. सो खंय तरी तुमचो इन्वॉल्वमेंट आसा म्हणटिल्लो, खंय तरी आसा अशें ते म्हणटात. म्हाजो इन्वॉल्वमेंट इतलोच आसा की हांवें सांगलां थंय बांदी नाका म्हणून. आमदार म्हणून एक लोकां खातीर आमकां लोक निवडून हाडटा, लोकांक आमकां सांगोवचें पडटा. पूण लोक जर आमचें आयकना, लोकांक आपल्याक जाय तें करूंक सोदता जाल्यार खंय तरी रिपकशन आसता. जेन्ना आमदार सांगता थंय करनाका, नाल्यार आनी कोण सांगता थंय करनाका, डॉक्युमेंट्स सुद्दां चॅक करता. वेगळी गजाल आसा की म्हाका मेळोन जर हांवें सांगलेलें बांद म्हणून, पूण आय एम नॉट अबाउट द लॉ. वी आर लॉ मेकर्स. आमी कायदो करता, आमी कायद्या वयर ना. कायदो कोर्टांतसून जे निर्णय येता त्या प्रमाणे आमकां वयचें पडटा. आनी जमीन जी आसा ती लोकां खातीरूच आमी एक्वायर करता. अशें ना की आमकां एक पर्सनल बेनिफिटा खातीर नाल्यार आनी कोणाक फायद्या खातीर आमी जागो घेता. सरकार जमीन घेवपाचो आसा आनी सरकाराचो पूर्ण प्रोसेस कंप्लीट जाल्लो आसा, निमण्या वखदार पावलेले आसा. म्हाका दिसता हितून कोणें तरी एडवांटेज घेतलेली आसा. आनी एडवांटेज जर कोणें घेतला जाल्यार त्या लोकांनी त्या पद्दतीन तांकां तेंचेर एक्शन घेवचें. तांकां फूल रायट आसा करपाक. पूण सर आयज आमी पळयता टोटल 37 घरांच्या डेमोलिश करपाक काडिल्ले आसा. तांकां वॉटर कनेक्शन, लायट कनेक्शन जर समज ती इलिगल आसा सर कशें मेळटा? म्हाकाय खबर ना कशें गावलेलें आसा. आय एम क्वायट सरप्रायज्ड that how they have got the light and how they have got the water connection.
I have also asked the म्हापसा Municipal Council to give me all the data of last 2 वर्सां भितर कुचेले भागात कितले कनेक्शनां दिल्यात. सो खंय तरी नगरपालिका इनवॉल्ड इन दिस. म्हाका दिसना, कित्याक कोण ना कोण तरी कोणाची तरी नांवां येवंक जाय. ती नांवां येता की सादे लोकांचे कोणाचे नांवां येता. सो म्हाकाय खबर ना ते कोण त्या लोकां कडेन तसली कॅपॅसिटी आसा अशें म्हाका दिसना. कित्याक जे प्रमाणे ते लोक आवाज करतात तेंच्यांनी सारकी कंप्लेंट ड्राफ्ट करूंक जाय. एक एडवोकेटाक घेवन करूंक जाय. बेश्टे पुलीस स्टेशनाचेर गेले आनी बोवाळ केलो म्हण ते एक्शन जायना. एक खंय तरी दिसता म्हाका एक अफवा तयार करपा खातीर हो बोवाळ चल्लेलो आसा. पण आमी फर्म आसा, वी आर विथ द लॉ. आमी लोकां बरी आसा. जे लोक सदांच कायद्यान आसता, इतले लोक परमिशन घेवन सगळे बांदीत आसता. खंय ना खंय तेंकां एक आयज एक निर्णय गावता कसो अशें म्हाका दिसता. सर तुमकां लोक मेळपाक आयिल्ले? लोक म्हाका मेळपाक येत आसता, पूण खंय तरी दे आर विथ होल्डिंग द इन्फॉर्मेशन एज टू कोणाक पयशे दिला म्हणटा. कोणाक दिला हांवें विचारल्यार म्हाका सांगपाक तयार. कोणाची नांवां घेता म्हाका दिसना. ते कोण ते लोक जे नांवां घेतात तेंचे कडेन तसली कॅपॅसिटी आसा अशें म्हाका दिसना. दॅट इज माय ओपिनियन. ना ते रफली यू हॅव फाउंड आउट लायक एक्झॅक्टली फ्रॉम वे दे आर दोज पीपल हू हॅव कम टू स्टे देर? थोडे लोक आयिल्ले म्हजे कडेन, दे डोंट इवन स्पीक आमची भाशा सुद्दां ती उलयतात. सो हांव म्हणटा की थोडी आसा, थोडे जाण आसा की लोकल गोंयकारूय आसा तितून, थोडे भायले आसा. बट खंयचे आसूं ते लोक निमाणें कितें आसा, इफ दे आर चिटेड दे आर चिटेड. आमी त्या लोकां मदीं रावंक जाय, ते लोकां वांगडा रावंक जाय. आनी जर तेंकां म्हजो हेल्प जाय जाल्यार हांव तेंकां हेल्प करपाक तयार आसा. आनी म्हाजे कडेन आयिल्ले तेन्ना हांवें तेंकांय सांगलेलें आय विल हेल्प यू गेट युअर मनी बॅक, बट आय कॅनॉट हेल्प यू सेव युअर हाऊस. अशें हांवें तेंकां गॅरंटी दिलेलें. म्हाका दिसना कोण अशें गॅरंटी दिवंक शकता. पण आमी सांगलेलें आसा तुमकां कितें मदत जाय जाल्यार हांव प्रयत्न करूंक शकता तुमचे पयशे रिटर्न दिवपाक. पूण घर सांबाळपा खातीर सरकाराचे जमनीन, भुमनिदाताचे जमनीन, बोलत्याचे जमनीन घरां बांदतली इलिगल, आनी ते सांबाळपा खातीर हांव स्टेप्स हांव घेवंक शकता. सो सध्या घरां जर डॅमोलीज जाल्लेले, तुमी आतां म्हटलें की तेंचे पयशे जे आसा तेंचे कडेन तुमी पावोवपाचो प्रयत्न करतले. सो करतले तुमी? ऑफकोर्स आय एम रेडी. सी निमाणें कितें आसा, वोटर आसूं नासूं, म्हापशा भितर कोणाचे तरी इनजस्टीस जाल्लेलें आसा, खंय तरी चिटींग जाल्लेलें आसा. आमची जबाबदारी जावन आसा. हांव पुलीस PIक आपयता, बसयता आनी सांगता की हिंकां पळय म्हणून कितें तरी. बट इन्फॉर्मेशन सारकी येवंक जाय, कंप्लेन सारकी येवंक जाय. सो तुमी तांचे पयशे तांकां मेळपाक हेल्प? हांवें फाटले 3 म्हयने हांव हेंच सांगीत आसा. पयशे हांव प्रयत्न करता दिवपा खातीर. कोणें दिले, कोणाक तुमी कोणें घेतले ते तरी सांगात. वाऱ्यार सांगले म्हणून अमक्यान पयशे घेतले, अमक्यान पयशे दिले म्हणून तशें जायना. दे हॅव टू डू इट इन द रायट प्रोसेस. लेट देम आय विल हेल्प देम फायल अ कंप्लेन इन द पुलीस स्टेशन. आय विल वर्क विथ देम. हांव तयार आसा करपा खातीर तेंकां मदत. पण तेंच्यांनी पयलीं क्लियर आसूंक जाय की कोणाक दिला ते पयशे. ते 4-5 नांवां घेता, मदीं भलत्याचेच नांवां घेता, मागीर म्हणटा तो कोण सादो मनीस, मागीर म्हणटा अमक्याचो मनीस, मागीर म्हणटा तो कोणूच न्हू मनीस म्हणून. खंय तरी यू हॅव टू बी क्लियर. इदर यू आर गिवींग मनी टू अ पर्सन हू तुका एक विश्वास आसा तो ही इज द रायट अथॉरिटी म्हणून तूं पयशे दिता. तशेंच मागीर तुमी परत म्हणटा की तो कोण तो आमकां खबर ना. तूं कोणाकूय पयशे दितले, दॅट इज युअर मिस्टेक. चोरी कशी जाले न्हू. यू गिव युअर पर्सन टू समवन, गिव युअर मनी टू समवन हू इज नॉट गोइंग टू whether they have the capacity or not to provide the land, that they should have checked first. Background check करी नासतना तुम्ही घेतले कशे जाले जमीन. गरीब आसूं, म्हाका वायट दिसता ते गरीब लोकांक अशें जालेलें आसा. पण गरीब लोकांकूय रायट सेम रायट आसा विचार करपा खातीर. पेपर चेक करचे पडटा. तुमकां कळना म्हणून दॅट इज नॉट द एक्सक्यूज. एडवोकेट आसता, थोडे एडवोकेट फ्री करता काम. आमी करता फ्री कामां. जायते लोक येता बाबा ही प्रॉपर्टी घेवंक सोदता म्हणून. हांव चेक करून सांगता बाबा प्रॉपर्टी सारकी आहा की ना, मागीरूच पयशे घालप म्हणून. आनी म्हापशान 3,000-4,000 रेट खंय. म्हाका म्हाज्या जमीन इतलो आसलो, इतले लोक येवन घेवपाचे ते इतले सवाय जमीन गावता. So you feel that in past days this land grabbing issue, somewhere this type issue is connected with this issue? I cannot because those people are saying that see we approach someone, they gave that particular rate. ना कितें आसा, अप्रोच समवन बिकम्स वेग. इफ जमीन जो आसा पळय खंय ना खंय एक सिस्टम आसता न्हू. तूं लँड सर्वेन गेल्यार 114 फॉर्म मारल्यार तुका तेजेर कोवता कोण तो ओनर.
इट इज नॉट अ डिफिकल्ट प्रोसेस. यू कॅन फायंड आउट हू इज द लँड ओनर. कोण तरी आयलो, कोणे सांगले जमीन आसा, इतले पयशे लागतले, ते पेपर चेक करचे पडटा न्हू. The same people are buying mobiles, the same people are buying vehicles, the same people are buying electrical appliances. They are going to the shop, they are checking the price, they are getting bills. ते क्लेम करूंक शकना की आमकां खबर ना. मोबाईल घेतलो जाल्यार तुमी चूज करता न्हू खंयचो मोबाईल. बजेट एक आसता न्हू. फाल्यां तुका 1 लाखाचो मोबाईल कोणें सांगले 10,000 पडटले म्हणून आमी घेवंक शकता. खंय ना खंय एक व्हॅल्यू आसता न्हू. सो 20-25 हजाराची जमीन तू 4,000 घेता, तुम्ही खंय तरी चिंतवंक जाय न्हू. खबर ना म्हणूंक शकना न्हू. सिमिलरली द वस्तू जे घेता तुम्ही सगळे आता बाजारात सुद्धा टमाटे घेतले जाल्यार एक टमाट्याचे रेट समज 300 रुपया आसा, कोणे 20 रुपयाक दिले तुका. वॉट कॅन यू एक्सपेक्ट ऑफ द टोमॅटोज? मातशे तरी विचार करूंक जाय न्हू. दे कॅनॉट क्लेम दॅट आमकां खबर ना. दॅट इज नॉट अ डिफेन्स इन दॅट इज नॉट अ लिगल डिफेन्स. दे विल नॉट गेट एनी सपोर्ट इन कोर्ट.